Despite the state government's issuance of a ban on water sports activities during the monsoon season, kayaking continues to be conducted on the Baga beach. The disregard for the government issued order not only raises safety concerns but also questions the implementation of the ban. Here's our reporter Nitiksha Gaokar with the full story. कलंगूट, बागा, अंजुना ह्यो सगळ्यो ज्यो आसा ट्युरिस्ट एरिया. खूबशे ट्युरिस्ट हांगा गोंयांत येतात, भोंवपाक येतात, एन्जॉय करपाक येतात. सरकारान अशें ऑर्डर काडिल्ली आसा की 1 तारखेच्यान सगळ्यो ज्यो ट्युरिस्ट एक्टिविटीज आहा, वॉटर स्पोर्ट एक्टिविटी आसा खंय तरी बंद जावपाक जाय. पूण आयज आमी बागान जर पळोवपाक शकता हांगा कायाकिंग जे आसा अजुनूय चालू आसा. खंय तरी ट्युरिस्ट आमकां हांगा कायाकिंग एन्जॉय करतना पळोवपाक मेळटा. 1 तारखेच्यान जर ह्यो वॉटर स्पोर्ट एक्टिविटी बंद जावपाक जाय आशिल्ल्यो जाल्यार हांगा बागान ह्यो कश्यो चलता आयज हेचेर खंय तरी एक्शन घेवपाची गरज आसा. बिकॉज ट्युरिस्ट हांगा एन्जॉय करता खूब बरी गजाल. पण पावसान जर कोणाक कितें जालें जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो खंय तरी आयज हेचेर नदर दवरपाची गरज आसा. When we spoke to Tourism Minister Rohan Khaute, he assured that necessary action would be taken to address the issue. Additionally, Minister Khaute provided a toll-free number 1364 for citizens to report such incidents. So पावसान खंय तरी ज्यो वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी आसा पळय त्यो बंद जावपाक जाय आनी आमी बागा ते वटेन जे कायाकिंग आसा ते चालूच आसा. तेजेर कितें म्हणपाक जाय? तुका समज खंय दिसलें जाल्यार 1364 डायल कर नाल्यार म्हाका सांग. वन थिंग इज आमी ह्या वर्सा आमच्या शेक ओनरांक मातशे त्रास जाल्ले बिकॉज ऑफ इलेक्शन्स, बिकॉज ऑफ डिसेंबर मंथ नॉट गोईंग वेल. आनी ताच्या खातीर तांची एक खड आशिल्ली की मातशे ताचे दीस वाडय. आमी वाडोवन दिले आनी 10 जून पर्यंत म्हाका दिसता ते ऑपरेटेड आनी मागीर तांणी काडले. सो तशेंच वॉटर स्पोर्ट्साक कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स गिव्स द स्टेट ऑफ वॉटर की वॉटर करंट बाकीचे कशें आसा आनी वेदर इज फिजिबल ऑर नो. नॉर्मली बाय 31 मे वॉटर स्पोर्ट्स बंद जाता. म्हाका दिसता फर्स्ट वीक ऑफ जुनानूय वॉटर स्पोर्ट्स परती ते चल्ल्या आनी मागीर बंद जाल्या. आतां द वॉटर इज नॉट सेफ आनी ताच्या खातीर कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी टुरिझम डिपार्टमेंटान ऑलरेडी सांगिल्लें आसा वॉटर स्पोर्ट्स जावंक जायना. समज कायाकिंग आसा वेदर इट्स इन द बॅक वॉटर कितें म्हाका तुवें सांगू ना. You give me the details. We will ensure that action is taken. ताच्याच प्रमाणे एक तुमकां टोल फ्री नंबर दिल्लो आसा 1364. 1364 डायल केलो जाल्यार रिस्पेक्टिव्ह डिपार्टमेंट will immediately act based on that particular complaint given on that number. Nitiksha Gaokar, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.